आज न्ही हांव आतां कितली जाल्या 8 जाल्या हांव वास्को पुलीस स्टेशनार आयलां. हांव न्ही सकाळच्यान इतलें बिजी आसलेलें. काल न्ही पयर न्ही हांवें एक व्हिडियो केल्लो आनी त्या व्हिडियोचो नंबर कितें आसा खबर आसा 1806. त्या व्हिडियोचो नंबर 1806 आहा आनी त्या व्हिडियोचेर हांवें न्हू तिळगूळ खा आनी गोड गोड उलय अशें म्हणून थोड्या बायलांक न्ही सड्या वयल्या बायलांक तांकां हांवें सांगलें बाये इश्यू घेवपाक जाल्यार कोणी तरी तुमकां हाडून दिली. तुमकां जर नाका जाल्यार ते वायन घेयनाका, पूण अशे बेश्टेच कसले तरी इश्यूचे बेश्टो बोवाळ मारनाका. इश्यू जायते आसा, सड्यार इश्यू जायते आसा. कचरो काडपाचो आसा, मागीर तांकां हांवें सांगलें हॉस्पिटल जावंक ना तें सांगलें. मागीर तांकां सांगलें हांवें कोळसो आसा, भुरग्यांक जॉब आसा, अशे कितले इश्यू आसा ते उलया म्हणून. आतां न्हू त्या बायलांक न्हू दूख जावंक ना, त्या बायलांक दूख जावंक ना. कित्याक तो वॉशींग मिशिनान पळय पडला ताका हो दूख जाला. वॉशींग मिशिनान जो पडलेलो पळय ताका दूख जालें म्हणून तेणी 10 जाणां बायलांक फुडें काडली आनी तांकां उलोवपाक लायलें. आनी त्या बायलांचें न्ही हांवें अजिबात नांव घेवंक नासलेलें. हांवें अजिबात नांव घेयनासतना उलयलें जाल्यार ही म्हाज्या नांवाचो उदो उदो करतात. कांय हरकत ना, बरी गजाल. म्हाका बरें दिसलें की तुमी कसल्या सब्जेक्टाक लागून आनी कित्या सब्जेक्टाक लागून तुमी उलयतात पळय ते तुमकां लोकांनी कळ्ळें, लोकांक कळ्ळें. सड्याराक 4 दीस जाले खंय उदक ना तेय लोकांनी फोन करून सांगलें. त्या इलेक्शनाची जर तुमी तयारी करता जाय जाल्यार म्हाज्या नांवाचो उदो उदो करूं नाका. हांवें अशें कितें म्हटलेलें म्हणून म्हाज्या नांवाचें म्हाजे केस काडटा, म्हाजे ड्रेस काडटा, पदर ना म्हणटा. हे केस न्हू तुमच्या नशिबान ना. इतले लांब म्हाजे दोपरा पर्यंत केस आसले. बोगद्यार पुलीस क्वॉर्टर्सान न्हू हांव जितलो हळदी कुकूम हाडटलें न्हू तुमकां आज पर्यंत ती कापासतात ना. म्हणून उलोवपाक न्हू तुमी लायता म्हाका. आनी हांव जेन्ना तुमकां अशें उलयतलें पळय न्हू तुमकां जातलें कितें जाणा, खंय जख मारले. आनी कोणाक लागून गो तुमी फुडें सरून म्हाजो उदो उदो करता. म्हाजे केस म्हाका त्रास आसा तकलेक आनी हेकाच लागून हांव हेल्मेट घालिना आनी म्हाजे केस बारीक केल्या. म्हाजे दोपरा पर्यंत केस आसले ते हांवें बारीक करून घातल्या. आनी म्हाजी ही तिकली पळय तुमच्या भशेन हांव साडी न्हेसता तशें तिकली चेंज करिना. लग्न जाल्ल्या पासून हीच तिकली आहा. पयलीं शिल्पा लायताले, आतां ही डायरेक्ट हाडटा आनी लायता. शिल्पाची मेळना येदी उलटी. तुमच्या भशेन येदी येदी तिकली लायना. ती 2-3 सवंगडे पळया उलयले मगो बरें. तुमकां दूख लागोंक ना. ते खंय तरी हांवें कोळशाचें उलयलें, जॉबाचें उलयलें, खंय तरी हांवें हॉस्पिटलाचें उलयलें, खंय तरी कचऱ्याचें उलयलें. हे सगळे इशू ते तुमकां उलयले पळय ते खंय तरी वॉशींग मिशिनान पडला पळय ताका खंय तरी दुखलें आनी तुमकां फुडें काडल्या. आनी तुमी म्हटलें न्ही हांव पयशे घेवन जब जब तारा बोलती है पैसा मिळटा अशें पळय म्हटलां न्ही बरोबर. हांवें मगो सगळो पयसो लागीं करून दवरला पूण ते मेजपाक मगो कामारी मेळना. हे मानाय कामारी ते मेळना पळय आसा. वावराड्यो पळय आसा त्यो मेळना. तुमी 10 जाणां बरी आसलेल्यो वावराडीचें काम बेस्ट करताले. मेजूंक मातशी येया गो ते पयशे. आनी म्हाका रविंद्र भवन नाचपाक तुमकां दवरला हांवें. तुमी भोंवतात ते म्हाका केन्ना पळयल्या गो. आज गोंयभर हांव काम करता आनी म्हाज्या NGOचे तुमी उलयले पळय सवेराचें म्हणून आज गोंयभरान जितले हांवें हें केल्या न्हू तुमच्या त्या नशिबान सुद्दां ना. आनी तुमचो तो वॉशींग मिशिनान पडलेलो आहा पळय तो तुमकां दुखलून तुमी ते आनी एक कांड उलयले पळय ताकाच विचारा. त्या वॉशींग मिशिनान पडला ताका. गोवा सदनान कितें करतालो काय म्हणून. गोवा सदनान जेन्ना खंयच्या तरी पार्टीन तो आसलेलो कितें करतालो काय म्हणून. हेजे ते म्हाका जर म्हाजे जर तोंडान भायर सरलें न्हू खुबशे. कित्याक म्हाजे कडेन मगो पेनड्रफ आहा. त्या पेनड्रफांत 7-8 जाणांची सगळी राटावळ्योच आसा. तुमी जेत मारून तारा अशें तारा तशें तुमकां कापासतात आहा गो येदी व्हडली तिकली लावन भोंवपाची. हय तुमच्या कपलाक लायता ती तिकली दिसना मगो. म्हाज्या केंसा बद्दल उलयता. म्हाजे केंस आसलेले तुमच्या नशिबान ना येदे व्हडले केंस आसपाक. आनी म्हाज्या घोवाक लागून उलयता. तुमकां खबर आहा सुषमा स्वराज सुषमाच्या घोवाचें नांव मदीं येनासलें. ताका लोक कशें म्हणटाले सुषमा स्वराज. तशें झाशीची राणी तेज्या घोवाचें नांव मदीं आसलें. शशिकला काकोडकार, इंदिरा गांधी, मागीर दुसरी आमची सोनिया गांधी. पट करून सोनिया राजीव गांधी अशें कोण म्हणूंक वचना. तुमकां तुमच्या घोवा वांगडा आसा म्हणून झेप मारता. म्हाजी कापासतात. घोवा वांगडा रावन भुरग्यांक लग्न करून MA BA सगळें शिकोवन तांकां जाय जाय तशें कामाक लागली. तुमचें तेंय नशीब ना. तुमकां तेंय नशीब ना. जाणा जा
म्हाज्या बद्दल मग उलयतना मग सांबाळून म्हाज्या बद्दल ती एकटी पळय म्हाज्या सरनेमाची आसलेली तिका हांव सांगूंक सोदतां एड्रेस हाडला आतां प्रत्येक कितें आसा तुमी मग व्हिडिओ खेळया आतां कळ्ळें न्हू आतां कोट खेळया म्हाज्या नांवान बॉम्ब मारले तुमी न्हू बरी गजाल आनी हांवें पयसो घेतला म्हणून सांगता न्हू 1995 हांव फर्स्ट टायम कॉन्सुलर जालें तेज्या उपरांत 96 म्हाजी सगळ्या रजिस्टर केली आज खरें म्हणलें जाल्यार ह्या पेपराचेर हांव तुमकां लेटर तुमचें करचें नासलें पण केलें कित्याक खबर आसा म्हाज्या सगळ्या कमिटीन बॉम्बेची कमिटी गोव्याची कमिटी 8,000 म्हजी बायलां बॉम्बे आनी गोव्याची धरून त्या सगळ्या बायलांनी सांगलां आमी हाडटात मोर्चा म्हणून खंय जाय तुमकां तें सांग तुमकां म्हाजो मोर्चा खंय तें सांग ते सडो तुमच्या बापायचो गो तो सडो तुमच्या बापायचो तो सडो तुमी विकत घेतला म्हाज्या पुजर्व म्हाज्या घोवाच्या आज्याचे पणज्याचे घरां आसा थंय पुर्तुगीज टायमा पासून तेंची थंय घरां आसा कळ्ळें पुर्तुगीज टायमाचे आनी तुमचो मगो व्हिडिओ धाडला कोणें म्हाका व्हिडिओ धाडला थोड्यांचो ती झगडी करतात जावेक मारतात बिरतात तुमचो एड्रेसूय धाडला हेच ते सड्याकार तेंच्यांनी म्हाका धाडला कोणाचो तिडक तेण घेता तुमच्या त्या वॉशिंग मशीनवाल्याक मगो चड दूख लागला तुमकां दूख लागोंक ना कित्याक तुमी एका वेळार तुमी म्हाजे कडेन येवन गेल्ल्या तुमकां खबर आहा म्हजी कामाची आनी म्हाजी दूद करपाची गरज ना त्या वॉशिंग मशीनवाल्यान कितें केलें जेन्ना तो दुसऱ्या पार्टीन आसलेलो पळय तेन्ना ते जाय त्या भुरग्यांचेर मगो कंप्लेनी घातल्या मारामारी हे ते म्हणून झगडी बिगडी म्हणून पुलीस स्टेशनार पडलेले आसताले भुरगे तेंचेर FIR कितल्या जाणांनी तेंचेर केल्ले आसा ती केशी भायर तेंच्या फड्यांच्यो पडना तांकां धड जॉब मेळना आतां तुमकां फुडें केल्या त्या वॉशिंग मशीन पडला पळय भाड्या ताणें तुमकां फुडें केला हांवें मगो तुमची नांवां घेवंक नासली पण तुमी म्हाजें नांव घेवन न्हू तुमच्याच पांयाचेर करूं आतां कितें करता हांव जाणा पळय आतां ही आतां रातची आतां NCB घेतल्या दिल्या म्हाका ही धाडून सगळ्यांचो एड्रेसूय लोकांनी धाडला म्हाका सगळ्यांक तुमकां मगो नोटीस धाडटा तुमी 2-2 करोडाचें म्हाका नुकसान केली म्हजी बदनामी केली म्हाज्या केंसाचेर उलयले म्हाज्या कपड्याचेर उलयले हांव मगो तुमच्या भशेन फाट उकते आनी कितें उकतें हांव घालून भोंवना कंप्लीट धापून भोंवता आनी तुमच्या भशेन येद्योश्यो तिकल्यो बी लायना हांव केदी व्हडली तिकल्यो येतात कापस्तान म्हाज्या घोवाची तो खरोच व्हडलो आसा आनी मोठो आसा आनी ते गोविंदाक म्हाका तुमच्या भशेन अशें बरोवपाचें ना जाशी शाळेन ती जी बायलां आतां तुमकां सांगलें तशें शशिकला काकोडकर सोनिया गांधी तेंचें कर्तृत्व तशें म्हाजें कर्तृत्व किरण बेदी तिच्या घोवाचें नांव येना पण तिका लोक वळखता एज ए किरण बेदी तुमच्या भशेन अशी चुली कडेन रावन झेत मारून घोवाक घरा कडेन येयले जाल्यार धड उदक ना दिवपाक वयल्यान दादागिरी करपाक जावे कडेन माय कडेन सासू कडेन सगळ्यां कडेन मारपाक बिरपाक भोंवपीची असली तुमी आनी तुमी म्हाका उलयतली आज 95 पासून 3दा कॉन्सुलर मगो हांव 3दा कॉन्सुलर चेअरपर्सन वायस चेअरपर्सन सगळें जालें तुमच्या नशिबान आहा गो हे हय नशिबान आहा तुमचे नशिबान आहा ते फक्त तेजे वॉशिंग मशिनान पडला पळय तेजे तळवे चाटपाचे उगडास दवर आज हांवें केला हेच्या फुडें तुमी आमी व्हिडिओ खेळ्ळी म्हणून तुमी बरी करता आतां तुमकां हांव कोट खेळयता आतां तुमकां हांव कोट खेळयता त्या भुरग्यांक विचारा जेंचेर केशी पडल्या पळय त्या वॉशिंग मशिनान घातला पळय आपूण गेलो शेण खावन वॉशिंग मशिनान पडोवन आनी आपले स्वार्थ करून घेतलो ताणें आनी तेच्या तुमच्या तो वॉशिंग मशिनान पडला पळय तेजो व्हिडिओ व्हायरल जातालो मगो पयशे घेतल्या आनी पयशे दी मरे 2 लाख दी 3 लाख दी अशें करून लोकांक धमकी दितालो मगो आनी दुसऱ्या वॉशिंग मशिनान पडटाना कितले करोड घेतल्या म्हणून सुद्दां व्हिडिओ व्हायरल जाले आनी तुमी जेता उलयता तारा कडेन तारान पयशे घेता जब तारा पैसा लेती है बोलती है म्हणून हय तुमच्या सारक्यांक वावराडी दवरपाची कापासतात म्हाज्या आनी त्या घरान पयशे आहा पळय न्हू त्या मेजपाक तुमकां आपयता आज उलयतली उलयली आतां तुमकां हांव कोर्टानसून उलयतलें परत तुमी जर व्हिडिओ केलो हांव तुमकां केअर करपाचें ना अशी खूब येयली रस्तात अशी रस्तात खूब येयली म्हाज्या एगेन्स्ट उलोवपाक पण सगळी खंय गेली खबर आहा मगो तारा या तारा आनी हेकाच लागून मगो तारा नासता म्हणून तुमी सांगता पळय ते म्हाका रवींद्र भवन तुमकां दवरला हांवें गोंयभर म्हाजी कापासतात आनी हांव उलयतां चेन्नई सारक्या जाग्यार म्हाका एवॉर्ड मेळ्ळो ऑस्ट्रेलिया सारक्या जाग्यार म्हाका डॉक्टरेट एवॉर्ड मेळ्ळो तो तुमकां खबर ना हांव हेल्मेट घालून भोंवना तें तुमकां खबर ना म्हाज्या तकलेचें घालता तुमच्या नशिबान आहा गो म्हाजे केस आसले ते पळोवपाक म्हाका कितें तकलेक मार आसा तेका लागून म्हाजे केस धाकटे तुमकां कापासता जाताले अशी भोंवप पळया जाता कापासतात तुमकां कापास जाता अशी भोंवपाक ना
तुमकां तशी भोंवपाची कपासतात ना आनी तुमकां अशी भोंवपाची कपासतात आनी तुमकां ही तिकली लावन भोंवपाची सुद्दां तुमकां कपासतात ना ताराचे एगेन्स्ट उलोवपाक आनी कोण ते पळय 2 चॅनलांनी तुमचो व्हिडिओ घातला पळय ते हरशीं तांकां म्हाजो न्यूज तांकां नाका म्हाजे न्यूज केन्ना घेयनात ते कित्याक हांव सत्य उलयतां अशें फटींगपणाचे घेतले पयशे धाडले तांकां म्हणून तो न्यूज घेतलो ते दोनूय चॅनलाकूय नोटीस धाडटा 2-2 करोडाची फारीक करा आतां म्हाका 2-2 करोड पळय नाजाल्यार कोट झगडोया आतां पळयता तुमकां 2 व्हिडिओ काडून झेत मारता लोकांनी तुमकां लायक केले आतां पयर लोकांनी म्हाका मॅसेज धाडल्या दीदी बरें सारकें केलें तुवें मॅडम म्हणून आमकां हांगा 4 दीस उदक ना आगो इश्यू घेवपाक कळना तो सांगल्या हळदी कुकुमाचो अपमान तुमच्या बायलांचो अपमान हे ते कचऱ्याच्या सायडीन एका बायलेक कुत्र्यान पिनले म्हणून साडयेन त्या म्युन्सिपाल्टीच्या वर्करान आपलो शर्ट काडून तिका आंगाक घातलो खंय गेल्ली गो तेन्ना तुमी खंय गेल्ली तुमकां बायलांचो इतलो पुळको आसा हे ते तुमचेच कार्यकर्ते मगो आसा म्हाजे कडेन व्हिडिओ आपल्या जावेक मारताले तकली पिश्टून आमच्या पुलीस स्टेशनारूच मगो केस ती बोगद्यार तेन्ना गेल्लें मगो हांव तेन्ना खंय आसली गो तुमी तुमचो अपमान जालो म्हणटा तुमी मापाची आसा गो हय तुमचो अपमान जावपाक तुमी मापाची ना तुमी आतां हें दाखोवन दिलें हांवें तुमचें नांव घेवंक नासलें तुमी दाखयली तुमी सगळ्यान थर्ड क्लासाची डिग्रीची ती तुमी आनी तुमच्या परस तो वॉशिंग मशिनान पडला पळय तोय बी उगडास दवर ताका सांग त्या मेल्ल्याक सांग 27ची मेल्याक तयारी कर आतां कॉन्सुलर येयले तेंची तयारी कर झेत मारता हे ह्या वाड्याचे ते त्या वाड्याचे म्हणून ह्या वाड्याचे त्या वाड्या इलेक्शनाक रावा आनी दाखयाक कापासतात बायलांक गोंयभर भोंवपाची कापासतात सोडो तुमी विकत घेवंक ना सयरी दायरी म्हाजी सड्यारूच आसा चला हांव केन्ना केन्ना येता पळोवया तुमी कितलीं जाणां मारपाक येता आनी कितें येता कांकणां घातल्या हांवें म्हणून समजला हय ग म्हाजे लोक ना थंय सयरी दायरी भरल्या म्हाजी सयरी जाल्ली म्हजी आनी हें तुमकां खबर आसा ती म्हाज्या आडनावाची आसा पळय ती कांय पक्के खबर आहा म्हणजे झेत मारून त्या वॉशिंग मशिनान पडला पळय तेका वयर काडपाक लागून तुमी झेत मारला पळय तो तुमकां घालतलो फोंडान कित्याक जाय त्या भुरग्यांक केशी घालून फोंडान घातल्या त्या भुरग्यांना जॉबाक ना काय कोणाच्या तरी फोटवान तुमकां जर वायन नाका आसले तुमी कुशीक दवरचे आसले ते अशें उलोवन दाखोवं नाका बोगद्यार हांव जितलो हळदी कुकूम घातलें न्हू तुमच्या नशिबान ना तें त्या वेळार 1993 म्हाका 40 डझन लागताले 40 डझन तुमी आतां 40 डझन तरी घालता 40 लोकांक वाडटात तरी गो विचार त्या बोगद्यार पुलीस कोटासान आनी बोगद्या वयल्या लोकांक आनी सड्या वयल्या लोकांक येयनासली म्हाज्या दारां म्हाका मगो अपमान खंयच्या बायलेचो करपाचो ना तुमकां जर इतलेंच जर आसलें तुमी म्हाजी नांव घेवची नासली पण तुमकां उदो करपाचें आनी हे तुमचे भल्ल्या दीस तुमी सवेराच्या नांवान बॉब मारल्या पळय ती सगळी म्हाजी कमिटी चळावल्या उगडास दवरा हेजेर तुमची आतां बॉम्बे बी एक केस जातली कित्याक तांकां बी व्हिडिओ पावला तो म्हणून तेंच्यांनी बी थंय बॉम्बे आतां केस रजिस्टर करता खंय आनी हांगा गोंयानूय म्हणजे आतां तुमी धांवतूच रावा आतां 2 व्हिडिओ करून तुमी व्हिडिओ केलो मगो आतां कोट झगडोया चल